President of Rotary Club of Mapsa. Welcome you all. First, I would like to introduce our team. We have the event coordinator for the Education Expo event, Ms. Vishakha Pednekar. To my left, we have the event secretary, Amay Varenkar. Towards the extreme right, we have Protector Surbi Pavaskar as the co-chair for the event, and we have our club secretary, Nandan Parab. First, I would like to brief you about the Education Expo. This is an Education Expo which we are organizing for our very first time in Goa. Okay, we are organizing at a very big level so that we can cover up more colleges. So more details of this will be given to you by the chair. Hello everyone. Education Expo हो ऑर्गनायज करपाचो हेतू म्हणजे गोंयच्या भुरग्यांक जी भायर वचून शिकूंक सोदता तांकां रायट कॉलेजीस स्टेप करपाक कळपाक जाय. ताज्या खातीरूच आमी एक डायरेक्ट मिडियम तांकां मेळपाक त्या कॉलेजीं खातीर डायरेक्ट इंटरेक्ट करपाक कितें कोर्सीस आसा, वॉट इज द प्रोसेस, कितें आसा तो तांकां कळपाक जाय. हाज्या खातीर आमचो मेन हेतू आशिल्लो हो एड्युकेशन एक्सपो ऑर्गनायज करपाक. ह्या एड्युकेशन एक्सपोक आमकां जवळ जवळ 30 कॉलेजेस आनी युनिवर्सिटी ऑलरेडी कन्फर्मेशन दिला येता म्हणून. त्याच भायर ह्या एड्युकेशन एक्सपोक आमी ऑन स्टेज इव्हेंट्सूय दवरल्या, म्हणजे आमचे बालुत्सव, समर फेस्ट आनी एक एडिशनल इव्हेंट जो आमी दवरलेलो आसा एंटरप्रिनर समिट, प्रमोटींग गोवन यूथ टू मूव इन टू एंटरप्रिनरशीप अँड स्टार्टिंग देअर ओन बिजनेसीस. एक शेड्यूल असो आसा इव्हेंटाचो, जशें आमचे चेअरमॅनान आनी अध्यक्षान सांगलें की उद्देश ह्या एज्युकेशन एक्सपोचो असो आसा की स्टेक होल्डर्स आमी म्हणटा एज्युकेशनांतले भुरगीं आसतलीं, पेरंट्स, टिचर्स आनी त्या बरोबर स्कूल्स आनी कॉलेजीस एज अ इन्स्टिट्यूशन ही सगळीं जाय आसतलीं. दिसा वयर आमचे कॉलेजीस आनी युनिवर्सिटीज प्रायवेट ताज्या प्लस एडेड अशी ते आपले स्टॉल्स, आपले करिक्युलम कितें आसा, कोर्सीस कितें आसा ते डिस्प्ले करतली. हाज्या भितर गोंयांतली थोडी कॉलेजीस आनी आसा, ताज्या बरोबर भायली गोंया भायली पर्टिक्युलरली महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतली रिनाउंड कॉलेजीस आनी युनिवर्सिटीज आपलो कोर्सीस आनी करिक्युलम डिस्प्ले करपाक येतली. शेड्यूल असो आसा की आमी 14 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा म्हणजे आनी 2 दिसांनी ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जाता. पेडे इंडोर स्टेडियम, गोयलो स्टेडियम आसा एसी हॉलांत ताची सुरवात जातली. सकाळी 10:30 वरांचेर ताचें इनॉग्रेशन उक्तावण जातलें एट द हँड्स ऑफ आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. तशेंच ताका गेस्ट ऑफ ऑनर आसतले मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर सुभाष फळदेसाय सर. हे इनॉग्रेशन जाल्या उपरांत ताचे उपरांत एक पॅनल डिस्कशन आमचें आसा आनी एंटायर 2 दीस पयले 2 दीस आमचे वेगवेगळे टॉक्स आसा. हांव नांवां तुमकां सांगता स्पिकर कोण आसा ते. ताजो उद्देश असो आमी ताका एंटरप्रिनरशीप समीट ना नॉलेज समीट अशें म्हणटा. ह्या जाग्याचेर जी आमची भुरगीं पार्टिसिपंट आसतलीं स्कूल जावं ऑर कॉलेजी जावं तांकां वेगवेगळे करियर ऑप्शन तांच्या फुड्यान दवरचे आनी तांकां त्या त्या करियरांतले एक्सपर्ट्स येवन मार्गदर्शन करतले. पॅनल डिस्कशना उपरांत दनपारां आमचे बाबा फामाद बिजनसमॅन नितीन कुंकळकर जो टॉपीक आसा 3 सुमार तांचो टॉक आसतलो. ताचे उपरांत 4 डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस श्री जसपाल सिंग IPS हांचो टॉक जातलो अबाउट करियर्स इन पुलीस सर्वीस. दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार 15 फेब्रुवारी सकाळी 10 डॉक्टर केतकी गडेकर मॅडम सायकोलॉजिस्ट आसा तांचो मेंटल हेल्थाचेर टॉक जातलो. आनी 11 भरत सावंत एक खूब फामाद एग्रीकल्चरिस्ट सगळ्यान आमी ताका वळखता, एक यूथ जेंच्यानी एग्रीकल्चरान आपलें करियर घडयलें ते मार्गदर्शन करपाक येतले. आनी 11:30 एक खूब फामाद अशे वक्ते विजयी सहस्त्र आमच्या खातीर गोंयच्यान येतात. ते ICCRचे माजी अध्यक्ष आसा तशें माजी MP हांचो विशय आवर कल्चर एंड आवर फ्युचर असो आसा. ही वील एड्रेस दिली. ताच्या उपरांत ब्रेक जावन परत दनपारचे 3 वरांचेर बाब शेखर सरदेसाय कायनेकोचे चेअरमॅन MD जावन आसा. हे परत एक कायनेको आमकां सगळ्यांक खबर आसा, गोंयची फामाद कंपनी सस्टेनेबल इंडस्ट्री, ते एड्रेस करतले. तिसऱ्या दिसा म्हणजे 16 फेब्रुवारी दिसा बालोत्सव हो आमचो वार्षिक प्रोग्राम आसता. तो गोंयच्या सगळ्या स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर आमी ताका म्हणटा की आर्ट, कल्चर, हेरिटेज आनी लँग्वेज आमची प्रमोट करपा खातीर तो प्रोग्राम जाता. ताच्या भितर कितलींशींच स्कुलां दर वर्सा भाग घेतात. तो प्रोग्राम आमचो 16 तारीख म्हणजे तिसऱ्या दिसा 16 फेब्रुवारी दिसा जातलो. आनी 4थ्या दिसा म्हणजे 17 फेब्रुवारी समर फेस्ट हो आमचो एन्युअल इंटर कॉलेजिएट कल्चरल इव्हेंट तो 17 तारीख जातलो आनी 17 तारीख सांजे 107 वरांचेर ताचो समारोप जातलो.
सो ही कार्यक्रमाची रूपरेषा आसा. परत एकदा हांव मुद्दाम तुमकां स्पीकर सांगूंक सोदता. पयल्या दिसा आमचे इनॉग्रेट करतले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, ताचे बरोबर गेस्ट ऑफ ऑनर सुभाष फळदेसाय आसतले, आनी स्पिकरा भितर आमचे कडेन बाबा कुंकळकार आनी आमचे गोंयचे DGP यशपाल सिंग. दुसऱ्या दिसा आमचे मुखेल सोयरे जावन आसात डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे, तशेंच शेखर सरदेसाय, भरत सामंत आनी इफ्ती गडेकर. हे स्पिकर्स पयले 2 दीस आसा. तिसऱ्या दिसा आमचो बालोत्सव कार्यक्रम जावन आसा भुरग्यां खातीर स्कूल स्टुडंट्स, आनी चवथ्या दिसा आमचो समर फेस्ट इंटर कॉलेजीक इव्हेंट जाता. म्हाका सगळे पेरंट्स, टिचर्स आनी स्टुडंट्स जी फ्युचर म्हणजे भायर करपाक सोदता आवटसायड गोवा, तेजे कडेन मागता की ह्या इव्हेंटाचो तेंच्यांनी नांव घेवचो. आनी 4 दिसा इव्हेंट चालू आसतलो. केन्नाय तुमी येवन तुमी स्टॉलार पळोवंक शकता आनी सगळ्यांनी येवचें. एक जी नांवां मुद्दम हांव मेन्शन करूंक सोदता की गोंयची कॉलेज आनी युनिवर्सिटी आसात ताच्या भायर आमचे कडेन मणिपाल मणिपाल अकॅडमी ऑफ फायर एज्युकेशन, ताचे उपरांत KLA अकॅडमी, MIT WPU, MIT ADT युनिवर्सिटी, बिट्स पिलानी, ईस्ट टेलर, चाणक्य, DY पाटील, संजय घोडावत, ताचे उपरांत ठाकूर इन्स्टिट्यूट ऑफ एविएशन, वर्ल्ड डिझायन इन्स्टिट्यूट पनाचे, अशे विश्वकर्मा युनिवर्सिटी, संजय घोडावत अशे नामनेचे युनिवर्सिटी आनी कॉलेजीस वेल रिनाउंड हे आपलो करिक्युलम आनी कोर्सीस डिस्प्ले करपा खातीर हांगा येतले.